देव बिरांतीन सदा वागवून आईच्या दिसाक तयार केल्ल्या सर्वांक देवाचे बेसांव मागता. मम्मी डॅडीन मोग दिवून देव बिरांतीन सदा वागवून आईच्या दिसाक तयार केल्ल्या सर्वांक देवाचे बेसांव मागता. अर्गां तुका होगळीत तुका काळजांत आयल्या जेजू तुका. अर्गां तुका होगळीत तुका काळजांत आयल्या जेजू तुका. याजक सिस्टरां सैरीं दैरीं दोतोर नाणी बेसावांनी सांगा दिवून उल्हासिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. याजक सिस्टरां सैरीं दैरीं दोतोर नाणी बेसावांनी सांगा दिवून उल्हासिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका होगळीत तुका काळजांत आयल्या जेजू तुका. अर्गां तुका होगळीत तुका काळजांत आयल्या जेजू तुका. काळजांत आयल्या जेजू तुका. काळजांत आयल्या जेजू तुका. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या स्नेही ख्रिस्ताची कृपा तेव्हापासून आणि पवित्र आत्म्याचे तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. आम्ही सांगत जमल्या आईची देवस्तुती क्रिस्ताचे पटलावदार जाल्ल्या आम्ही संवसारीक ग्रेस कायेक लाभलो नासतना सर्गींचे ग्रेस कायेक लाभून रावो जाय म्हणलो संदेश दिता. आमच्या संत्या जिवितांत आमचे लागीं आशिल्ली ग्रेस काय एकामेकाक वांटून घेवन देवा मुखार ग्रेस जावन क्रिस्ताचे खरे पटलावदार जावन ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागता आसतना जेजूक पयले पोटी सेव कायती जाल्ल्या आमच्या मोगाळ एमिना पासून मागया. सर्वेस्वर देव ताका सर बऱ्या गुणाशे गुणांनी भरून जिजूचो खरो मोग करून सदां नीट जिजूक ताच्या काळजांत सेव आदर आनी कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. जायते पोटी संवसारी वस्तूक लाभून सगळीच्या वस्तूंचो आमी त्याग केला पयस केला. देवाच्या उतराक आमच्या कुटुंबात हवो तो मान आमी दिवंक ना. देखून देवा लागचें एकामेका लागचें भक्तांनी मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पाकी सपुतरा देवा आनी तुमकां भोव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगिनी सदां संवकार करी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भोव भयणो
म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातिकाराक म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करून आणि आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या साकरांक पाव. तुका उलो मागतल्यांक सदां दुलो भयन वागय. तुवें आमकां रचलाय आनी तूं आमकां सांबाळताय. जे कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप. उपदेशक म्हणटा व्यर्थच व्यर्थ, व्यर्थच व्यर्थ, सगळे व्यर्थ. कारण जो मनीस जन्मायेन बुदवंतकायेन आनी हुशारकायेन वावुरला त्या मनशान आपल्या कडेन आसा ते सगळे ताचे खातीर वावरूंक नासलेल्यांक सोडूंक वचूंक जाय. हेय व्यर्थ आनी एक व्हड अन्याय. कित्याक सुर्यापंदा मनशान कश्टान आनी मिनेतीन केल्ल्या सगळ्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो. ताचे सगळे दीस कंदी भरीत ताचें काम एक व्हड त्रास. रातचे लेगून ताचे मतीक समाधान ना. हेय व्यर्थ. देवाचें उतर हें.
सर्वेस्पुरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. सर्वेस्पोरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. मुच्छानो पाटिवोसा अशे फरमानते मुच्छाक तू तोट्यान माते पाटिवताय. हजार वर्सां तुझे दृष्टे येऊन गेल्या कालच्या दिसा वारातीच्या एका पारासारखे. सर्वेस्पोरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. तू मनशा उदकाच्या लोटा परी वळवळताय. ताची जिणी सोपान कशी सकाळीच्या दिसात जीव जातल्या तणा परी दिसू देताना ते जीव जाऊन फुलता. दीस बुडताना ते बावन सुटता. सर्वेस्पोरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. आमचे दीस मोठवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदू आमच्या काळजाक मेळटली जल्माय. सर्वेस्पुरा बद्दल तुजी मन केदळ पर्यान रागा लावताय. तुझ्या साकराची तुका बिमो दिसो. सर्वेस्पोरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. दीस उजवाडताना तुझ्या मोगान आमकां बळ. अशी आमचे जिणेच्या एका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्या. सर्वेस्पोर आमच्या देवाची दया आमचेर देवो. आमच्या हातांचो सर्वा सुफोय कर. सर्वेस्पोरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. सा पावलान कोलेसेगरांक बरयल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गींचो वस्तू तुमी अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसोवन आसा. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक चड मान दिया, कित्याक तुमी मेल्यात. तुमची जिणी क्रिस्त सवे देवा थंय लिपोवन आसा. आमचें जिवीत जावन आशिल्लो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात. ह्या पासत तुमचे थंय आशिल्ल्यो संवसारीक कुशालयो वडण्यो उमटोवन काडा. वेबिचार, अनिस्कळपण, कामाचार, खोट्यो वडण्यो आनी अपस्वाद एका तराची बोंब्या पुजा तुमी पयस करा.
एकामेका फटाय नाकात. पोरण्या सैमाक ताच्या कर्तव्यां समेत पाठ कर. नवे सैम तुम्ही नेसलात. आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचनार कळनासतना तुमकां नोवीत करीत आसा. ह्या नव्या जिवनाक ग्रेक आनी जुदेव, सुनात केल्ले आनी सुनात करिनातले, अनागरीक, सितियान, गुलाम आनी स्वतंत्र मेळ्ळो बेदुस्त ना. क्रिस्त सकटांक क्रिस्त सकट. देवाचे उतर हे देवाची म्हणून सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तवळ सोम्या बदलो एकलो जेजू लागी म्हणालो, मेस्त्री, आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकर दिवंक म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका जाप दिली, इश्टा, तुमचे मदें न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. उपरांत ताणें ताका सांगलें, पळया, चोर तरांच्या आपस्वार्था तावन अलग रावंक सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जाबयेत पूण ताचें आस्त वदीक ताचें जिवन जायना. उपरांत जेजून तांकां ही वपार सांगली. एक ग्रेस्त मनशाची भुंयत एक फावटी उदंड पीक जालें तवळ तो आपल्या इतल्याक चिंतून पडलो, हांव कितें करूं? म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना. शेकी तो म्हणलो, हांव एक करतां, म्हजी कोठारां मोड न्हू घालतां आनी व्हड कन्न बांदतां. सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरतां. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा, अदृश्टवंत मनशा, साबार वर्सांक पाव अशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सवकासाय घे, खा, पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें, पिश्या, आयचे राती तुजो जीव तुज्या लागचो फाटीं विसरचो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणास जातलो. असली गत म्हणयत आपणाकच दिरवी पुजायतल्याची, पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातल्याची. देवाचे उतर जेजू क्रिस्तानी मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज वर्साचो 18वो आयतार आमी संभ्रमनो. आज प्रत्येक जावन आलेना जेजूक पयले फावटी ते आपल्या जिवितांत स्विकार करतना आयचे देवाचें उतरी आमकां चड आनी चड मोलादीक आनी चड अर्थभरीत आसा. जीव आनी जिवीत, आमकां जीव आनी जिवीत देवान दिल्लें व्हडलें देणें. आनी आमच्या भोंवतणी आमी पळोवंक जाल्यार जीव आसा पूण दिवाळ्याक दिसना. खंयचो तो विल्फ्रेड? आमच्या भोंवतणी ताका आमी मायक्रो लायफ म्हणटा, नाल्यार अणुजीव म्हणटा. सायन्सान तुमी शिकल्यात जाल्यार सायन्सा भुरगीं अणुजीव म्हणटा.
नासतना थंय जीव, थंय नासतना आमकां जिवंक जायना. तें जावन आसा वारें. वारें आमच्या भोंवतणी तर ना, आमी मरता, ताका जीव आसा. आनी दुसरें जिवीत जावन आसा मिनरल जिवीत म्हणटा. मिनरल जिवीत तें खंयचें? तें उदक. मिनरल वॉटर सगळ्यान आतां पळयल्यार आमच्या हातांत एक बोतल आसा मिनरल वॉटर. सगळें आमी उदक ताण लागता म्हणटा. आनी उदक नासतना आमकां जियेवंक जाय. तिसरें आसा झाडां आनी रूख वा वेजिटेटिव्ह लायफ म्हणटा आमी. दुसरें वेजिटेटिव्ह लायफ. आनी वेजिटेटिव्ह लायफ ही आमी पळयता ल्हान जड आमी घालता तें व्हड जाता. कित्याक? ताचे भितरी जीव आसा. ताचे वयले लायफ खंयचें? ताचे वयले जिवीत खंयचें? प्राणी वा मनशा ह्या आमच्या मन जातीचें जिवीत. आमची पाडे गोरवां सगळे मन जात जावन आसा तांकां जिवीत आसा. ताचे म्हण उत्तम जिवीत देवान दिल्लें कोणाक? ताचे म्हणांचें ह्युमन लायफ. सगळ्या वरवीं वर्तें जिवीत जावन आसा ह्युमन लायफ वा मनशा जिवीत. त्या देखून मनशाक देवान रचून ताचे ते ताणें बरी जाणवाई ताका दिली. देवाचें सारकें ताका दिलें. देवान ताच्याच स्वरुपान ताका रचलो. म्हूण तसो तो देवाच्या समान जावंक ताका आपोवणें आसा. पूण आज वायतर संभ्रम आमी करता प्रत्येक जावन आज हालिनाक आमी ह्या इगर्भेचे आज येवकरीचो सक्रमेंत दिता आसतना आनी एक सवाल आमच्या मदें उदेता. इज लायफ बियॉन्ड ह्युमन लायफ. मनशा जिविता वयर जिवीत आसा गे? आसा गे? कोणी जणवाय आसलेली आसा गे? ना ना. जाल्यार आमी गरयचें बरें. मनशा जिविता वयर जिवीत आसा खंयचें? दैवीक जिवीत. दैवीक जिवीत. आनी त्या देखून आज तिनूय वचपाचेर आमी नियाळ आयकली तर ताचेर नियाळ आमी करता आसतना आमकां देवान दैवीक जिविताक आपयलां. सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलें ह्या संवसाराचे ग्रेस्त आमी पाठ करून सर्गीच्या जिविताक आमी स्विकार करूंक जाय. त्या देखून आयच्या पयल्या वचपाक आमी पळयलें सगळें व्यर्थ. खंय जावन मायक्रो लायफ जावन ह्युमन लायफ सोरो सगळें व्यर्थ. कोण म्हणटा? उपदेशक म्हणटा. उपदेशक सगळे ह्या संवसारी जिवीत सगळे व्यर्थ म्हणून जाल्यार आमची जणवाय, आमचें काम, आमची ग्रेस्तगाय, आमची सोबाय, आमी पुजयल्लें, आमी आरयलें सगळें व्यर्थ गी. उपदेशक पयले वचप म्हणटा तें सगळें व्यर्थ. कित्याक? जर तर आमचे हे लौकिक वा संवसारी जिवीत सक्रमताचे जिवीत जायना तर आमचे हे सगळे जिवीत त्या देखून उपदेश नकारात्मक तरान व्यर्थ म्हणटा. पूण आमी सगळीं सकाळी उठून कामाक वेता. आमकां देवान जाणवाय दिल्या, आमकां देवान बरेंपण दिलां. सगळीं आमी वावर कर, जायते आमी काम कर, जायते आमी जोडटा. पूण ही जोड वा ग्रेस्त काही जाणवाय आमकां देवान दिले व्हडले देणे. त्या देखून हर एका धर्मांत संस्कार वा सक्रमंत म्हणलो एक कृपेचे देणे आसा. आनी आमकां क्रिस्तांवांक प्रत्येक जावन 7 सक्रमेंत भुरगीं जावन व्हड जाता वचप. वन प्रोसेस
म्हणजे स्टेज बाय स्टेज आमकां 7 सक्रमेंत इगर्ज दिल्यात. कित्याक आमचे जिवीत पुरपेचे जावन आमी सक्रमेंताचें जिवीत जियो. केन्ना आमी सक्रमेंताचें जिवीत जियेता आनी हे लौकीक जिवितांत आमची जणवाय जोडून आमी काम करून वाव करून जोडून ग्रेस्त जोडटा. त्या वेळा आमी दैवीक जिविताच्या वाटेर मेटां काडटा. त्या देखून सांग पावलो कोलोसेकाराक बरोवन आज आमकां परिपूर्ण तरेन बरें अर्थ सांगता. जर तर तुमी सक्रमेंताचें जिवीत आमचे थंय ना, आमी तेंते सवाक आनी फटकीरपणाक वळख जातले. आमी तेंते सवाक आनी फटकीरपणाच्या जिविताक आमी वळखता. कित्याक आमी संवसाराच्या जिविताक आनी संवसाराच्या ग्रेस्त लाभ दवरून आमचे जिवीत स्वार्थाचे जातले. केन्ना मनशा थंय आप स्वार्थ आनी स्वार्थ भरता ताका फेलो आनी देव दिसना. हांव मात्र दिसता. देखून आयच्या वाचनात सुमार 7 फावटी हांव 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 म्हणलें. एक वाक्य वा एक शब्द ते केला हांव. आनी म्हज्या आप हांकारान वा म्हज्या आप कुशेन हांव करता आसतना म्हाका फेलो आनी देव दिसना. ताणे आमचे सक्रमेंत जिवीत आमचे नश्वर जाता. त्या देखून सांग पावलो कोलोसेकाराक सांगता, तुमी आमी सगळीं ज्या संवसारी जिविताक लग्न आसतना लब्ध नासतना सर्गीच्या जिविता विशयांत आमी चिंतूंक जाय. ताका आमी तयार करूंक जाय. आनी हे सत आमकां आज आमच्या आयच्या वांजेलांत वा शुभ वर्तमानांत आमकां करी सकला. तो मनीस येता आनी वांटे दिसता. सामान्य वांट्या दिसाचे आमच्या पुर्वजांचो जागो वा वांटे करचो आमकां वांटो. पूण तो वांटो ताणें विसरचो कित्याक? आमी वांटे करचे कारण. आनी आमच्या घरांनी आनी आमच्या कुटुंबान सगळे सडावत झगडे जावचे आनी मारामारी जावची वा कुणो जावची ह्या जाग्यार पासून आमी सगळ्यान बद्दल हीच माध्यमांनी पळयता. सडाव जावन जीव अशी मारचे, खून करची, पार जावचो, झगडे जावचे ह्या जाग्यार पासून. कित्याक आमी सक्रमेंताचें जिवीत जियेना. आमी सक्रमेंत स्विकार करता पूण सक्रमेंताचें केदाळ जिवीत आमी जियना. कित्याक सक्रमेंताचें जिवीत जावन आसा पुरपेचें जिवीत. आमी केदाळ सक्रमेंत स्विकार करता देव ताची कृपा आमकां वतुरूच आसा. एका क्रिस्तांव मनशाक धर्मीक मनशाक सकाळी ताणूं सांजेर तो वावर करता जाल्यार ताका देवाची कृपा ताचेर वतुरूच आसा. जो कोण मनीस आपल्या जिवितांत कृपेन आपले जिवीत वा दीस आरंभ करता तो स्वार्थांत पडना. तो दैवीक जिवितांत वा दैवीक देवाच्या येवजणे प्रमाणे देवाच्या चित्ता प्रमाणे तो ताचे जिवीत आरंभ करता. आनी सांज जाताना तो देवा लागींचो देवाक अर्घ दिता. ह्या देखून जेजून आज वांजेलान सांगला मनशाचे स्वार्थ जिवीत जीवन जायना. मनशाचे स्वार्थ जिवीत जीवन जायना. आमकां जीवन सक्रमेंताचें जिवीत केला. त्या देखून भगाच्या बोवाडी भयणीनो आज आमकां देवाचें उतर आमच्या जिविताचेर आमकां दियाळ करूंक शकतना ह्या संवसारी जिवीत आमचें व्यर्थ न्हय. ते व्यर्थ केन्ना उपदेशक म्हणटा आमचे व्यर्थ जाता केन्ना आमी देवाचे येवजणे प्रमाणे देवाच्या खुशे प्रमाणे मोगान सेवेन आमी जियेना. तेन्ना माग जे केन्ना म्हजे कडेन आसा हांव दुसरे कडेन वांटून घेना. जे कडेन दुसरे कडेन आसा त्या दाळा म्हजे ते स्वार्थ भरता आनी दुसऱ्याक नाश करूंक पळयता. त्या दाळा म्हजे सक्रमेंताचें जिवीत नाश जाता. म्हणजे हांव देवाच्या कृपेक उक्तो जायना. त्या दाळा म्हजे ते खोटेपण आसात तेंते सम आसा त्या दाळा आमचें काळीज कृपेक उक्तें जायना.
ह्या देखून आमी खंयचो सक्रामेंत घेता परतून खंयचो आमी सगळी हर एक म्हयन्याक जावन 3 म्हयन्याक वर्साक एक बडे खुमसार जाता कित्याक आमचे काळीज नितळ करूंक केदन आमचे काळीज नितळ जाता त्या तेंत सवानी मेकळें जाता तेंत सवानी नितळ जाता देवाची कृपा आमच्या काळजात भरता केदन देवाची कृपा आमच्या वाडून भरता म्हजें जिवीत देवातेन आनी फेल्यातेन म्हाका अर्थ जाता आय अंडरस्टँड माय लायफ फॉर गॉड अँड टू माय नेबर आनी ते सत आयची वाचपां आमकां आज ते सत उक्तें करतात धर्मगाच्या बोवडेन सगळीं आमी जावं पुरो लायक जावं पुरो धर्मीक जावं पुरो याचक वा धर्म भयणी हर एकलीं काम करतात हर एकलीं वावर करतात हर एकली ताका देवान जन्माय दिल्या आनी त्या वावरांत हर एक वावर करना मनीसच ना जर एकलो मनीस वावर करना तो जेवची सकना म्हणटा सांगता त्या देखून आमी सगळीं काम करता भुरगीं जावं दी तरणाटी जावं दी व्हडोन सगळीं पूण आमचें काम आमचें जिवीत व्यक्त जावन वचो त्या देखून आमकां 7 सक्रामेंत दिल्ले आसा 7 सक्रामेंत आमी स्वीकार करतना शिवर असो शिवर कृपा आमकां मेळटा आसतना आमचें जिवीत वा आमचें काळीज त्या कृपेक उक्तें जालें जाल्यार आमचें जिवीत आमी जैताच्या जैतवंत जाता आनी त्या देखून आयची वात्रां वचपां आमच्या जिविताक चड लागू जातात आमच्या जिविताक चड ती अर्थ आमकां मेळटा आनी हे संवसारी जिवीत कितें म्हण आमी समजता तर आलेना आज तूं पयले फावटी जेजूक स्विकार करता आसतना तुवें उडास करूंक जाय येदोळ तूं कोणाच्या बरोबर आसलें तुज्या मम्मी डॅडीच्या जावं तर आप व्हडले मायच्या जावं तुज्या भाव भयणीच्या जावं तुज्या फ्रेंडाच्या आनी आज तावन तुका आनी एक फ्रेंड मेळटा ग्रेट फ्रेंड हू इज देट जीजस इज बिकम युअर अल्टिमेट फ्रेंड तुका तुजे आवय बापूय सांगतली भाव भयणी सांगतली फ्रेंड वा तुजे इश्टीणी सांगतली पूण जेजू तुका सांगना तें तुवें पयलें उडास करूंक जाय त्या देखून सदांच निरंतर जेजू तुजे सांगता जियेता पूण तूं जे सांगता जेजू जियेता म्हणून तुवें सदांच तुज्या मोतींत वा तुज्या जिवितांत तुवें दाखोवंक जाय कशें जेजू म्हजे थंय राव म्हणून तुवें सदांच मागणें करूंक जाय त्या देखून आयचो हो सक्रामेंत स्विकार करता आसतना संभ्रम व्हडलो आसतो आज तुका बरी खुशी जातली आज तुका भार संतोश जातलो कित्याक तुजे सांगाता सगळीं आसात तुजे इश्ट मंत माय पाय सगळे पाय म्हळ्यार गोंयच्या भाशेन डाडा सगळीं आसतली पूण जेजू तुज्या सांगाता निरंतर आसा आज तांव तुका एक नवो फ्रेंड दैवीक फ्रेंड तुज्या दैवीक जिविताक जाय जाल्लो इश्ट जेजू आज तुज्या सांगाता तुज्या सांगात येता त्या देखून तुवें सदांच सक्रामेंताचें जिवीत जियोंक जाय तुवें सक्रामेंत जियेत आसतना म्हणटा आसतना तुवें ह्या दिसांनी आमी आयकलां वेला कण्णूर मनशे कडेन एक फावटी 13 वर्सां पयलें एक याजाक मीस पेटयताना ताका त्या मीस पेटयतना उंड्या वयर एक ल्हान रक्त आसा तेंबो दिसलो तुमकां सगळीं गोश्ट कळीत आसा ल्हानशें एक उंड्यांत उंडो काडटना ताका ल्हानशें रक्त असो कत ताचेर दिता ताणें चिंतलें म्हज्या रागान थंय आयलां पण ताणें काडून पयस दवरलो आनी दुसरो उंडो काडून ताणें मीस पेटयलें पूण मीस जातच त्या उंड्यांत जेजूचें रुपणें मुखामळ दिसलें आनी तो उंडो 13 वर्सां संशोधनाक रोमाक आनी सगळे इतल्या संशोधनाक गेलो आनी ह्या वर्सा पोरस तो उंडो एक जेजूचें मनीस जावन मुखामळ म्हणलें हें अजापूण प्रगट जालां त्या म्हणचे आलिना
सक्रामेंता जेजूस हो जेव्हा तुवें जेजूक थंय सेवताना तुजें जिवीत दैवीक जाता. तुवें हर एक दिता जेजूचें रूपपणें पळयता. आनी जर तर तूं आमी जेजूचें रूपपें पळोवन जेजूक आमी स्विकार करता, आमचें काळीज मन नितळ जावन आमी करता, दिसाय की आमी ह्या संवसाराक लबधन जियोवचें ना. आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारी जिवीत व्यक्त जावचें ना, कित्याक आमकां जेजू सांगात जियोवंक आमकां आपोवणें आसा. तर हें मिसाचें बलिदान भेटयतात आसतना आलेना तुमी आज जेजूक स्विकार करता आसतना इतलेंच आमी उडास दवरलें जालें. आमी ह्या संवसाराक जेजूनी आसतना जियोवचें व्यर्थ. विदाउट जीजस आवर लायफ इज इन वेन. वेन कितेंच फायदो ना. जर तर जेजू सांगत आमी जियेता आमकां दैवीक जिवीत मेळटा. आनी आमचें जिवीत आनी देवान रसूल आमकां उद्देश आमचें तें संपूर्ण जाता. हेंच जिवीत आमकां जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतांत दिव दी म्हणून मागया. प्रत्येक जाण लेना पासो तो हातूंत मागया. आमेन. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान आनी सेवेन जिणे जियोवंक जाय अशी कृपा भावार्थाच्या प्रार्थना मुखांत्र आमी मागून घेवया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आय. बापा होय सभेच्या मुनियारांची त्यागाचे समर्पित जिवीत सर्व लोकांक संवसारी सक्तीच्या व्यर्थपणा एक उत्तम शिकोव जायशे आनी अशें हेरां बरी देख जायशे कर म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. संवसारांतल्या सर्व ग्रेस्त राष्ट्रांनी देवान तांकां दिल्ली ती ग्रेस्तकाय देवाचे देणे म्हूण मानून घेव. गरजेवन दुबल्या राष्ट्रसुवे वांटून घेव. राष्ट्राच्या मुखेल्यांक बरें म्हूण दी म्हूण मागता. आमच्या फिरगेस कुटुंबात खंयचोच भेदभाव नासतना सर्व एकाच देवाची भुरगीं म्हणलो मानवभाव उद्योग सर्व कुटुंबांनी माया मोगाचे वातावरण आनी सेवेचो मानवभाव रस म्हूण मागता. विविध पिढ्यांनी कष्टतल्यांक तशेंच उतरप्रायाच्या मोतीक समाधान आनी बरी भलायकी दी म्हूण मागता. अपस्वार्थाक बळी जावन आपल्याच भावा भयणीक तिरस्कार करून सजार्यातय आनी देवातय निर्लक्ष दाखोवच्या सर आमच्या क्रिस्तांव कुटुंबांनी निस्वार्थी मोग वांटून घेवचो मानवभाव आनी पेल्यातय हुस्को उपजाशे कर म्हूण मागता. एकोणिसाचे वेदभोवारी हजार जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी आमच्या चलत्या जिवितान आमचे लागीं आसलेली ग्रेस्तकाय एकामेकाक वांटून घेवं आनी देवा मुखार ग्रेस्त जावं आनी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदारी जावं आदार दी म्हूण मागता. मोगाळा बापा, आज जेजूक पयल्या पावटी काळजान सेवल्या आलिनाक तुज्या कृपे बेसांवांनी बर म्हूण मागता. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, आमी तुज्या मोगाळ भुरग्यांनी जायती मागणी तुज्या मुखार दवरल्यांत. दायेन तूं स्विकार कर आनी साबार मागणी आमच्या काळजांत आसत ती तूं मानून घे. आज पयले फावटी आमच्या भयणीन पवित्र स्नान पवित्र कुंभार घेवचे संदर्भी ताचेर ताच्या डॅडी मामेचेर तुजे मिसनार आशिर्वाद घाल. ह्या मुखांत सदांच तूं ताच्या सांगाता रावन खरी एक ताच्या गरजांत ताच्या कुमकेंत ताच्या शिकपाक तूं पाव आनी तिका बरी भलायकी तूं फावो कर. ह्या मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. पायांत
म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पुदुदारा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. ते तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि मेहने आमच्या निपुणतेच्या देवा सर्वेश्वर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता त्या बलये वरवीं आमी तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारूया. आम्ही ते सर्वेस्पराते भोवाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोणी तिसो आणि आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणे जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुणा जिवान परण जिखले आमा समेत सांग जिवी ससनाचे. आपल्या महिमेवर सर्ग प्रवेश वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. ते कोण आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पोतांतल्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात. आपलेच कुशेन कस मोरान ससुंबेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सामार्पणची. तेच बरे जेवण जातेस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तीक कराराच्या हेरागात पातकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुटू परगटू या. जीवन
जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत असो उडो आणि सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवकू आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेल्या आमाचो मेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराचे प्रितमेचेर विस्तरलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगेंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आणि सगळे या सगळे वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगात वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे सगळ्यान मेल्ल्या समेस्तान तुज्या परजळीत मुखां पडपळे फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बरे देवाचे माय संगती भगवान जुजे दिसपती भगवान दरबुदा आणि सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदार आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून सुम्या शिकलेले प्रार्थना धीर घेऊन गाऊया. सुरवेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितां सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बुरवो शाणांत रेखतल्याक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. सोनिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवदूतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तू जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदा काल तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेणे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत
ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. या शेळीच्या जिवनाक आपयल्यात ती आमी सर्व सुभागी. सम्याक बिनाचे म्हाका भोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. सुम्याची सुमोच्या काळजात आनी रास तू कार्या ल्हान मिडारात. दयेचो सागर मोसो भुसवंडात दैवीक मोगान तुज्या दादोस म्हाका तूं कर. तुगे सुम्याची सुमोच्या काळजात आनी रास तू कार्या ल्हान मिडारात. दयेचो सागर मोसो भुसवंडात दैवीक मोगान तुज्या दादोस म्हाका तूं कर. मोगान तुज्यानी तूं म्हाका तूं सलयता. मोगान तुज्यानी तूं म्हाका तूं सलयता. जिणेंत म्हज्या संतोष उल्हास सदांच तूं पाटयता. जिणेंत म्हज्या संतोष उल्हास सदांच तूं पाटयता. तुगे सोम्याची सुमोच्या काळजात आनी रास तू कार्या ल्हान मिडारात. काळजा सोरायतो कर्जो गरोइस्तो जिवीतूच वाडावसो सुर्योतो. पाडेस तुजें घर थंय केलें तुवें बिडार तूं संवसार सोडवंता. काळजा सोरायतो कर्जो गरोइस्तो जिवीतूच वाडावसो सुर्योतो. काळेस तुजें घर थंय केलें तुवें बिडार तूं संवसार सोडवंता. अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू. अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू. तुज्या रुपारे आमचें जालां मिलन कितेंच बेना तूं आसल्यार बगलें. सगळो संवसार चलता तुजेच सक्तेन तशीच म्हाका चले सर्गीचे वाटेन. अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू. अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू. सोमी म्हणटा
हांव जिवीत असो म्हणटो म्हजेशी येता तुका केदींच भूक लागचे ना आनी म्हजेर विश्वास दवरता तुका केदींच ताण लागचे ना. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरल्याय. सर्गीच्या वाटे सदांच आमकां राख आनी अशें सस्तच्या सुखाक आमकां पावय. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पोदवेदार दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमच्या आपली विस्नार आशिर्वादां घालो. वस्तोने आत क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, मरिय मायेतय वाटसुरे तुझ्या पवित्र सभेक नवे जिवीत असो बरोवसो तुवें केलाय. आज आमी तिका आमचे आदर्श म्हूण घेता आनी तिच्या रुपण्याचेर आमी तुजो आशिर्वाद मागता. तिचे रुपणे पळोवन आमी पवित्रतें वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. अशें यात्रिकांक आमकां सर्गींच्या राजाक पावोवंक आनी तिका रूप पळोवंक आमकां फावो कर. ही कोंद आनी बेंतीन तांच्यो बायणी आयलिनान घालता आसतना तिका सर्गींच्या संगतीनी बरी मुखांत्र सदांच दैवीक कृपा लाभो. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान धीन वाशी मोन मुझे उपकार तुजो भाव